आयज तुमकां फॅसिलिटी ताणी दिल्ली आसा ती यूज जावपाक जाय हो म्हाजो एक. सेकेंड जे साहेबान उलयला तो कितें म्हणटा आतां फाल्यां कितें रॉंग मेवलें जाल्यार तेजेर एक्शन कितें इतलो तेंप आमी मायल्ड एक्शन घेयना तुमचें म्हणजे कितें फक्त तुमचो स्टॉक डिस्ट्रॉय केला वो तुमकां चान्स दिला खंय केस बूक केल्या हें सगळें मायल्ड एक्शन आमचें कायद्यान मायल्ड हांव तुका ओवर यूज करता मायल्ड कित्याक आमी म्हणलें चल चान्स दिवया हें करया. आतां आमकां आमी एक लेवलार पावल्ले आसा की हो मायल्ड एक्शन आमकां आनी घेवंक जायना. हो एक्शन आतां जो जातलो तो स्ट्रिक्ट जातलो आनी असो जातलो की तुमकां तुमचे बिजनसाचेर फुडें परिणाम येतलो ह्या एक्शनाचो हेवूय आमकां पयलीं तुमकां सांगता. ओके सो जशें ह्या साहेबान सांगलेलें आसा नेक्स्ट तर हें कितें अशें नॉन कंप्लायंट मेळ्ळें जाल्यार आमी डायरेक्ट रेकमेंड करतले की तुमचे हांगाचें लायसन्स आसा तें कॅन्सील करचें आनी हाका सबस्टेन्शियल प्रोविजन आसा आमच्या कायद्यान आसा तशें तेंकांय आसा. आयज पसून आमी हो केन्ना यूज करूंक ना आमी स्टील तुमकां एक चान्स दिल्लो आसा आनी अशें आमी जाणाले की फॅसिलिटी घातली आयज फॅसिलिटी आसा गव्हर्मेंटान इतलें इन्वेस्ट केला सगळें आसा आनी स्टील तर हें कशी माल प्रॅक्टीस जाता जाल्यार खंय ना खंय तें तुमकांय चिंतून येवपाक जाय की बाबा हें मातशें आमी लिमीट क्रॉस केल्या. सो हो आमचो मुद्दो आमी तुमच्या मुखार दवरलो. आतां हें कशें ऑपरेशनलायज जातलें हें कशें करप हेजी मॉडेलिटी कितें आनी तुमी जे आमचो एक हो फ्रेंडली जे आमी बसता तें जावचें ना मागीर आमकां सगळ्याचेर एक्शन घेवचें पडटलें आनी येवंक जाय न्हू की म्हाका एक्शन घेवन तुमचें बंद करूं जाय लास्ट हो म्हजो लास्ट ऑप्शन आसतलो आमचे टिमीचो लास्ट ऑप्शन आसतलो तुमचेर एक्शन घेवपाक आमकां कोणाचेर एक्शन घेवपाक ना. आमी कोणाक हांगा चॅलेंज करून कोणाक हें करून येवंक ना आमी सगळ्यांनी एक ऑपरेशन आनी एक लेवलार येवन काम करूंक जाय ताका लागून आमकां तुमचो मेन सपोर्ट जाय. वी डोंट वॉन्ट एनी बॅड वी वॉन्टेड टू गो इन अ पॉझिटीव वे. सो हे कशें चलयतले आनी कितें डिफिकल्टीज आहा आनी हेचो सोल्युशन कसो येतलो तें घेवन बसा तो थॉट घेवन बसा की हेचो सोल्युशन आमी कशें काडटले नॅगेटीव हितून घेवन बसलें जावचें. सो ही म्हाजी मेन तुमचे कडेन मागणी की हे जे तुमी जे करता हें बंद जावपाक जाय. हांव धुवून दिता म्हणटा ती फट खबर प्लीज. ओके सो केळ्याचेर उदक पडलेलें मेळप म्हणजे वी वील कन्सिडर की हांगा कोणें जालें हाजेर केळयो घातलो हो आमचो बेंचमार्क आसतलो हो म्हाजो प्रिझम्पटीव म्हणजे हांव प्रिज्यूम करतलो की हितून कितें आसा आनी म्हाजी फुडली कारवाई करतलो मागीर टेस्टिंगेक धाडटलो कितें करतलो हें. ओके आमच्या कायद्यान आमकां सबस्टेन्शियल पावर आसा दिल्ले की जेन्ना एक फूड सेफ्टी ऑफिसराक खंयच्या जेवणाचेर डावट येता ताका पावर आसा तो डिस्ट्रॉय करूंक रिपोर्ट पॉझिटीव येवं ना येवं ती दुसरे आसा हे सर आसा सगळ्यांनी कुणी घातलो लिक्वीड ते दिसा ताका सील मारून ते तुमच्या तोंडाचो न्ही आमी सांगितलं मागीर फाल्यां मारल्या वेळार परत पेलसू एक्टिव्ह शॉपच बंद करून न्ही. आता हे करतात 4 जणांनी आता आम्ही एक आता हे मांद्रेकर सर सगळे पाटील सर आमकां वळखता इतले वर्सां आमी भट्टी करीत गेला फाल्यां आमचे ना हांच्या वांगडा पिडार जाता. सो कित्याक कुणी फाल्यां एकल्यान जरी केलें ताका स्टॉप करा लॉक करा आनी साहेबांनी हे करून न्ही तेजेर तुम्ही वेपारी सांगा वेपारी सगळे ते सांगता तितून कोण भायर जाता ताका एवढा म्हणजे परमिशनच ना न्ही. मागीर परत मागीर तेन्ना धरतले तेन्ना मागीर परत मागीर आतांच आमी उलया की कोण केमिकल घालतना गावलो तेचे एक लायसन्स सस्पेंड करा आनी ह्या कडेन आमच्या पावर आहा ती सील मारून दी शॉप. चेंबर आतांच गायल्लो आसा सो दॅट इज सम किलिंग प्रॉब्लम इन द सेन्स जे तांकां तेंचो जो बिझनस मॉडल आसा जे तरिकेन ते बिझनस करता तो सेट जावपाक जाय. सो ते तांकां आमी सांगलेलें आसा जे ऑपरेशनल तुमचे इश्यूज आसा केन्ना केडी मागप कशें तिका दवरप हे जे आसा ते तुमी सॉल्व करा म्हणून बसून. सो त्या कारणां खातीर तो 100% ऑपरेशनलायज जाल्लो ना आनी यार्डाक आमी वांगडा घेवन तशेंच तांकां वांगडा घेवन जे ऑपरेशनल तांकां इश्यूज कितें आसा ते सॉल्व करून तो 100% यूज करप म्हणून हे आयचे मिटिंगेचो मेन मुद्दो. चलता फक्त तांकां ऑपरेशनल इश्यूज आसा तांची जी सिस्टम जी आसा जी इतली वर्सांची चल्ल्या ती सिस्टम तांकां चेंज करपाक मातशे त्रास जाता. सो तांकां सांगलां ती चेंज जावपाकूच जाय ताका ऑल्टरनेटीव ना आनी ती जर चेंज जायना जाल्यार दे हॅव टू फेस द लॉ दॅट इज वॉट वी हॅव टोल्ड देम एंड दे हॅव गिवन अस कॉपरेशन दॅट दे आर विलिंग टू चेंज एंड एडेप्ट टू दीस न्यू सिस्टम ऑफ रायपनिंग चेंबर्स. मेथड आसा भट्टी म्हणजे पुटींग इट इन द क्लोज रूम आनी क्लोज रुमान कितें जाता जो बनाना आसा तोच गॅस एमीट करता. सो एक फ्रूट आसा तो फ्रूटूय हो इतलीन गॅस एमीट करता. सो ताका क्लोज रुमान दवरलो म्हणटकूच तो स्वता फ्रुटाचोच गॅसान पिकप हो ट्रेडिशनल मेथड. सो हो ते करता आतां सद्याक भट्टीन बट ते 100% जायना
खंय ना खंय त्याचे ते बायपास सोदता आनी ते हे उदकाचो हे हो आयचो आमचो हे म्हणटा दीस इज द टुडे स्टेटस सो दॅट हॅज टू बी स्टॉप सो इदर दे यूज द ट्रेडिशनल मेथड ऑर दे मायग्रेट अँड यूज द गॅस मेथड इन द चेंबर सो दीस इज वॉट इज द मेन म्हणजे मुद्दो असो आसा की जे रायपनींग जे आसा जे अप्रूव्ड मेथड आसा त्याच मेथडान जावं तशेंच जे तांकां तेजी मागणी आसलेली हांगा एक रायपनींग फेसिलिटी घालची म्हणून ती फेसिलिटी तांकां दिल्ली आसा आनी ती कशी ऑपरेशनलायज करप तांच्यो कितें डिफिकल्टीज आसा ते सगळे आयकन घेवप तशेंच आमचे यार्डाचे जे आसा मेन जॉयंट सेक्रेटरी तेवूय हांगा येवन एक कॉमन प्लॅटफॉर्मार येवन तशें आमचे अमय बाब जे ट्रेडर्सांक लीड करता तांकां सगळ्यांक घेवन सगळ्याचें आयकून एक ताका सोल्युशन काडपाक आमी हांगा आयज मेळिल्ले आसा आनी ह्या मिटिंगेन एक पॉझिटीव आउटकम जर आयिल्लो आसा प्रत्येक वेंडरान आमकां एश्युरन्स दिला की ह्या फुडें ते जे माल प्रॅक्टिसीस आसा ते दे वील नॉट एंगेज इन एनी माल प्रॅक्टिसीस आनी 100% जे अप्रूव्ड मेथड आसा तातूंतूच ते रायपनींग करतले तशेंच आनीक कोण हितून कितें करता जाल्यार ते यार्डाचे तशें आमच्या नदरेन हाडून दितले म्हणून तांणी आमकां आयज एश्युरन्स दिल्लो आसा आनी हे आमी पॉझिटिवली घेता आनी आमी अशें तांचेर एक विस्वास दवरून फुडें वयता की हे आयज जे तेणें प्रॉमीस हांगा दिला ते दे वील फॉलो म्हणून तशेंच वी ऑल्सो सी कॉपरेशन फ्रॉम द ट्रेडर्स एसोसिएशन आनी यार्ड की हो जो प्रोसेस आसा तो आनीक बरो जावं आनी बाकीचे जे आमचे इश्यूज आसा मे बी क्लेनलीनस जावं कॅमराज येवंक यार्डान हे विदीन एक फेस्ड मॅनरान सगळे जाग्यार पडून म्हापसा यार्ड जो आसा एक रोल मॉडेल यार्ड जावंक सगळ्या दुसऱ्या सो हो आमचो मेन ऑब्जेक्टीव सो मेन मिटिंगेन आमी पॉयंट पळयलो की जी केळी आसा पळय ती इन शॉर्टकट वे खंय तरी पिकयली वयता बाय पुटींग दॅट कॅमिकल एथलीन ओके मागीर भट्टीचो विशय येयलो आनी चेंबराचो विशय येयलो हे एक्झॅक्ट मातशें ब्रीफ करा सो नॉन अप्रूव्ड मेथड जो आसा म्हणजे तो इथलीन हे इथफोन म्हणून एक कॅमिकल येता जे उदकान डायल्यूट करून ती केळी इथलीन कॅमिकलान बुडोवन ती पिकप हो एक अनअप्रूव्ड मेथड कित्याक जाता जो कॅमिकलाचो ट्रेसीस जो आसा तो फ्रुटाचेर उरता आनी देर आर चान्सीस की कन्ज्यूम करता तेन्ना हे आमी आमच्या डायजेस्टीव सिस्टमाक ते वतले म्हणून तशेंच आमी तांकां सांगून दिल्लें आसा जो खाता तेज्याकीन वर्स्ट जो करता ताका कित्याक तेजो मॅक्सिमम एक्सपोजर सो तांकांय हॅझर्ड तो जे हे कॅमिकल घालता तांकांय मेजर हॅझर्ड तो तेवूय तांकां आमी सांगून दिल्लें आसा आनी तेज्या भायर जे आसा गॅस रायपनींग मेथड जे आमच्या एक्टा प्रमाणे FSSAI एक्टा प्रमाणे अप्रूव्ड आसा सो हे तांकां आमी करूंक लायला कित्याक गॅस मेथडान कांय ट्रेसीस उरना सो दॅट इज द डिफरन्स बिटवीन द लिक्वीड आनी गॅस मेथड कितें हार्मफूल द लिक्वीड फॉर द हार्मफूल म्हणून ताका इट इज बॅड फॉर हेल्थ सो ताका कितें डिजीजीस किंवा इनडायजेशन हे खूब जे आसा ताका जावंक शकता पॉसिबिलिटीज आसा देर आर स्टडीज की इट इज बॅड फॉर द हेल्थ म्हणून ओवरऑल ओके सो हे अवॉयड करूंक जाय आमी हेच्या फुडें समज जाय जाल्यार एक्शन कितें जातलें हेच्या फुडें तर जायत जाल्यार एक फ्रॉम द FDA पॉयंट ऑफ व्यू ताजो लायसन्स इमिडिएटली सस्पेंड जातलो आनी तेजेर JMFCन केस बूक जातली तशेंच विदीन 48 आवर्स आमी यार्डाक बरोवन दितले की तांचो जो हांगा ट्रेड लायसन्स आसा ऑपरेशनल लायसन्स आसा तो तांणी सस्पेंड करचो म्हणून आमी रेकमेंडेशन दितले फुडें म्हाका दिसता की तेवूय तेणी कमिटमेंट दिल्लो आसा की दे वील ऑल्सो रॉ मटेरियल जेन्ना बनाना गोंय येता ओके ते स्टोर करता सो प्रॉपर मेथड कितें आसा पिकोवन कस्टमरांक दिवपाक प्रॉपर आमचे कायद्याक जर तर समज इलिगल हे करतात रायपनींग आनी ते प्रिस्क्रायब नॉर्म्स समज जायना ताजे प्रमाणे करना जाल्यार आमची कायद्याक आसा ताजे प्रमाणे आमी एक्शन घेतले आनी तांकां आज आमी क्लियर केलां की हाजे मुखार आमी स्ट्रिक्ट एक्शन म्हणल्यार अशी घेतली अशी आमी केन्ना घेवना आमी डायरेक्ट तांगेल्या हे सीज करतले आनी तागेलें तें आमी आमगेलें हें करून ताका इविक्ट करतले थंयच्यान म्हणल्यार सपोज तो इलिगल समज तर करता सो लोकांच्या पब्लिका खातीर हार्म आसा जाल्यार आमी ताका थंय एलाव करची ना तसलो इलिगल बिजनेस करपाक बट दीस इज हॅपनिंग फ्रॉम लॉंग टायम नो सो ना पयलीं कितें जाल्लें पयलीं ते सगळेच कंप्लेन करताले तांकां फेसिलिटी ना म्हणून हांगा खंय नियर बाय आतां गव्हर्मेंटान तांकां फेसिलिटी हे करून दिल्या तयार करून दिल्या पण त्या फेसिलिटीचो तांणी आतां उपयोग घेवपाक जाय आतां ते शेल्टर घेवपाक शकनात की बाबा हांगा तुमगेलें तें ना म्हणून आमी तें करता म्हणून इट इज इलिगल पूण कशें आशिल्लें एक समज जर फेसिलिटी ना जाल्यार ते कॅन कंप्लेन आपल्या कॉलेज तुमचे कडेन फेसिलिटीच ना म्हणून ताका लागून गव्हर्मेंटान 2 कोटी खर्च करून तुमी थंय तर रायपनींग चेंबर घाल्या रायपनींग चेंबराची जवळ जवळ हांगची एरायवल आमी चॅक करून त्या प्रमाणे त्या हाजे कॅपेसिटीचे रायपनींग चेंबर घालून दिल्ले आसात म्हणटकीर जर तर समज तर तांगेले
म्हणजे कशें आसा टायमलायन म्हणल्यार ती रायपनिंग चेंबर लास्ट हांगेले पळय तें एक दिसान जाता पळय ते रायपनिंग चेंबरा सायंटिफीक मेथडान ताका 3 ते 4 दीस लागतात म्हणल्यार जर तर तांकां ती समज तर चड दीस उरपा जाय जाल्यार ती ताणें 3 दिसांनी भायर काडची पडटात आनी तांकां समज तर रेडी टू यूज समज तर ती मार्केटांत विकपा जाय जाल्यार ताका 4 दीस लागतात रायपनिंग चेंबराक ही सायंटिफीक मेथड आतां कितें जाल्या थोड्या हांकां इतले दीस ते लागता पळय सगळे सायंटिफीक ती रावपाचें तांकां पाशेंस ना आनी ताका लागून आमकां हांचे FDAचेर खूब कॉपरेशन मेळ्ळां फ्रॉम टायम टू टायम तांणी आमकां सजेस्ट केल्लें की तुमी अशी फेसिलिटी तांकां तयार करून दिल्या त्या प्रमाणे आमी तांकां तयार करून दिल्ली आसा आतां आमी तांकां अपील केल्या तुमी त्या फेसिलिटीची तुमी हांगा हें घेयात लाभ घेयात म्हणून आनी हें इलिगल मेथड आसा ती बंद करात म्हणून. सो नाव कितें तुमचें? गौतम बेणे, जॉयंट सेक्रेटरी, स्ट्रिक्ट एक्शन घेतल्या. म्हणजे आता याडे सगळे व्यापारी जमलेले ना कोण केमिकल घालताले कितें घालताले इतले दीस केले FDA सरांनी सगळ्यांनी स्ट्रिक्टली एक्शन घेतली तरी आयकूंक ना तरी कोण एक 10 मधले दोगांनी केले तरी सगळे यार्डाक येताले ताका लागून स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक आज मिटींग जमलेली सगळे येवन आज मिटींग घेतला आता आज म्हटलं आता उठतले तेन्नासून कोणी केमिकल घालता त्याचे शॉप क्लोज जातले म्हणजे सिलूच करतले आणि लायसन्स सस्पेंड हे स्ट्रिक्टली एक्शन घेतला आता सगळ्यांनी व्यापाऱ्यांनी सगळ्यांनी एग्री झाला हे करपाक आयच्यान पिकयतली ती फक्त नॅचरल भट्टी आणि रायपीर चेंबर इतले दोनूच. आयज आमची FDAची टीम आणि तशेंच आमचे हेड ऑफिसांसून बेणे सर हांगासर आयिल्ले आसले येवपाचें कारण म्हटल्यार मेन परत केईचोच इश्यू फाटलीं काही वर्सां जालीं FDA इज डुईंग व्हेरी गूड जॉब आमी सदांच म्हणलेलें आसा की FDAची अवेरनस केल्ली आसा आमच्या ट्रेडरांनी खूब तेंचे प्रयत्न केलो शिकोवपा खातीर आनी ऑलमोस्ट 90-95% ट्रेडरांनी अग्री जाल्लीं आसा खंय तरी आजून 1-2 ट्रेडर्स अशे उरलेले जे आतां पळय म्हाका लास्ट वीक सुद्दां एक असो मेळ्ळो सो आयज ते सगळे केईचे आमचे ऑलमोस्ट एक 12 ते 14 ट्रेडर्स आसात जे होलसेल दुसऱ्या स्टेटीनसून हांगासर केळी हाडटात सो तेंच्या बरोबर आयज मिटींग आसली सो तांकां जेन्ना आयज विचारलें की हेजें सोल्युशन कितें सो कशें आतां ऑलमोस्ट आउट ऑफ 12 to 14 ट्रेडर्स ऑलमोस्ट 10-12 जाणां यूज करिना आनी वी ऑल्सो नो की करिना 1-2 ट्रेडर्स खंयसर आसा सो आयज तेंच्याच कडसून अश्युरन्स घेतले की हेजे फुडें जर असो कोण जर मेळत जाल्यार तेच कंप्लेन करपाचे आनी तेंच्यांनीच अश्युरन्स तेंच्यांनीच सांगलां आमच्या ऑफिसराक सुद्दां तेंच्यांनी सांगलें की हेजे फुडें जर असो कोण ट्रेडर मेळत जाल्यार सील करा म्हणून सो एक बरें जालें की तेंच्या तोंडांसून येलें सो सेकेंडली तेंचे कडसून आमच्या ट्रेडरांचो सगळ्यात मागणी आसली की आमकां एक रायपनिंग चेंबर जाय म्हणून आयज खंय तरी यार्डान ऑलमोस्ट 1 कोटी वयर खर्च करून तो रायपनिंग चेंबर हाडलो एक बऱ्यापैकी केलो मातशें ऑपरेशनला खातीर कशें आसा एक सिस्टम पयलीं पासून चलत येयल्ली आसा ती संवय चेंज करपाक मातशें ऑर्गनायज जावपाक टायम वयतलो सो त्या खातीर तो रायपनिंग चेंबरचो जो कोण ऑपरेशनल कोण आसा सो आमी ताका एक तेच्या बरोबर जॉयंट मिटींग घेवन ताका एक 8 दीस हांगासर ट्रेनिंगे खातीर ताका हांगासर स्थायीक रावपाचो म्हणून आमी ताका एक रिक्वेस्ट लेटर आसा ताका धाडटले की हांकां म्हणजे आमच्या ट्रेडरांक ती शिकय म्हणून सो तो एक आमचो प्रयत्न आसलो तशेंच एक बरें सजेशन दिल्लें आसा की प्रत्येक जे बनाना वेंडर्स आसा त्या शॉपाची CCTV कॅमेरा कंपल्सरी करपाचे विथ मॉनिटरींग ताका जे रेकॉर्डिंग जे आसा एटलीस्ट 8 डेजाची रेकॉर्डिंग कंपल्सरी आनी आमी बेणी सराकूय आमकां रिक्वेस्ट केली हांगासर म्हापसा यार्ड इन्चार्ज आसा ताका इन बिटवीन वचून ताका चॅक करपाक कॅमेरा म्हणजे गाडी आयली की तेजे त्या टिमीनी वचून कॅमेरा चॅक करपाचे सो ते एक आमी सजेशन दिल्लें आसा सो ते जर जाय जाल्यार खंय तरी सर्वेलन्स उरतली आनी आमकांय कितें आमकांय बरें दिसना आतां प्रॉब्लम कसो आसा आय बींग अ ट्रेडर्स रिप्रेझेंटेटीव हांगासर आमचें कितें आतां एक ट्रेडर जर आयकात आतां लास्ट वीक जर एक ट्रेडर मेळ्ळो सो तेज्या खातीर यार्डांत फुटफॉल कमी जाता खंय तरी कित्याक आमकां सगळ्यांकीच कमी जाता सो हें जावचें न्हू म्हणून आयज तांकांच विचारलें की तुमी कितें तरी सोल्युशन काडा सो आयज बऱ्यापैकी हें डिस्कशन जालें बऱ्यापैकी तेजेर आयला सो वी आर लुकींग पॉझिटीव की हेजे फुडें जावचें ना म्हणून आनी आमी ऑफिसां कडसून अपेक्षा करता आमच्या APMC कडसून की हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन कितें तरी जावचें म्हणून